विकसित भारत के लक्ष्य को लेकर दशकांपासून गोयचे शेतकार आर्थिक संकष्टांनी रेवाडिल्ले आशिल्ले समावेश आयज गोंयांत 2 लाखां परस अधिक आयज आमी एक सोपूत घेवया. सोपूत असो आसा की भारताचो हो विकसीत भारत आसा पळय तिजे हो सोपूत आसा. तर हांव वाचता तुमी म्हज्या फाटल्यान रिपीट करपाचें. आमी सोपूत घेतात की भारताक स्वावलंबी आनी विकसीत देश करपाचें सपन 2047 आमी साकार करतले. गुलामगिरीची मानसिकताय फूल उडोवया. देशाच्या गिरेस्त दायजाचो अभिमान बाळगात. भारताचो एकचार घुटमूट करप आनी देशाची राखण करपी लोकांक मान दिवप एक नागरीक म्हणून आपले कर्तव्य करप. देव बरें. आयज आमी हांगा सगळे जमल्या कित्याक आयज विकसीत भारत जे आमचे देशाचे प्रधानमंत्री सदां म्हणटात आनी ते मोहीम चलयल्या. आयज गोंय राज्यांत सगळीकडे म्युनिसिपालिटीच्यान आयज चालू जाता आनी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी आमच्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान आनी हांगा पणजेच्यान आयज ते चालू जाता. आनी मेन म्हणजे कित्याक की पंचायत लेवलाचेर सगळीकडे जेन्ना ही गाडी आनी हे जे आमचे देशाचे प्रधानमंत्री वेगवेगळे स्किम्स आनी तेंचे स्किमीच्या माध्यमांतल्यान जे राज्यान बी वेगवेगळे स्कीम चल्ल्या हे इंटिग्रेट करून सिंक्रोनायज करून लोकांक कळपाक म्हणून अवेरनस क्रिएट करपाक आनी तेजो फायदो लोकांनी पूर्णपणे घेवचो. पूर्णपणे सरकाराची स्किम्स आनी देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन जे स्किम्स चलयल्ले आयज गेल्या 9 वर्सांत वेगवेगळे स्किम्स वेगवेगळे लाभार्थी वेगवेगळे लोकांक तेजो बेनिफीट जाल्लो आसा. विकसीत भारताच्या आरोग्य क्षेत्रांत आनी सगळ्या क्षेत्रांत जे कितें स्कीम्स आतांच उल्लेख आतां हांगा व्हिडिओचेर दाखयताले की फिशरमॅन कम्युनिटीक वेगळ्या तरेन बेनिफीट दिवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. शेतकऱ्यांक बी वेगळ्या तरेचो बेनिफीट केल्लो आसा. वेगवेगळे स्क्रिनींग आयज कॅन्सराची स्क्रिनींग आसूं सिकल सेल स्क्रिनींग आसूं तरेतरेचे स्क्रिनींग म्हणजे सगळ्या खात्यान वेगवेगळे तरेचे जे देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान जी सोयी सुविधा आयज देशाचे जनतेक पावल्ले आसा हेजे अवेरनस आनी लोकांनी तेजो पूर्णपणे फायदो घेवचो. म्युनिसिपालिटी क्षेत्रांत बी लोकांनी आनी हे सादारण फक्त एक कमी आमचे लोक जो गरीब आहा तेकाच न्हू हे पूर्णपणे ओवरऑल सगळ्या कम्युनिटीक फायदो जावपी ह्या तरेचे स्किम्स देशाचे प्रधानमंत्रीन आयज आमचे देश ह्या लेवलाचेर पावल्लो आसा. आमी पळयता की जगभर ज्या तरेची प्रसिद्धी ज्या तरेचे आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान जे आयज प्रत्येक देशवासियाक एक अभिमान आहा की नरेंद्र मोदी जे आमचे प्रधानमंत्री आहा आनी हे कित्याक आमकां अभिमान आहा कारण ह्या तरेचे वेगवेगळे घटकाक वेगवेगळ्या समाजान वेगवेगळे स्किम्स तेणी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केला. विकसीत भारत हे तेंचें एक स्वप्न आसा आनी त्या दिशेन आमी सगळ्यांनी वचूंक जाय आनी लोकांनी पूर्णपणे एक अवेरनसच्या माध्यमांतल्यान आनी लोकांनी हे स्किम्सचो वेगळ्या तरेन फायदो घेवपाची गरज आहे आनी आमी अर्बन डेव्हलपमेंट आनी आमचे जे कितें आमचे कडेन खातें आहा ह्या खात्याचे पूर्णपणे स्कीम लोकांक पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आमचे वेगवेगळे कावन्सिल्स आनी वेगवेगळे CEO यांच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळे स्कीम लोकां कडेन पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. ए तो स्ट्रेटर भाई स्ट्रेटर सर कोणाक कॅलेंडर 2 जाणांक कॅलेंडर ते फोटो
डायरेक्टर दिलं ते घ्यायचं.